आज आम्ही वेलवाड्यार आसा आणि संतोष शारी हाचें घर श्रमधाम कन्सेप्टान बांदिल्लें आनी ताचे ते आज तरी तांचो गणप्रवेश जाल्लो आसा. आजच्या समारंभाक आमचे पैंगीणचे सरपंच संतोष जागोळकर आसात, स्थानीक पंच सतीश पेडणेकर आसात, तशेंच आमचे गोसावी आसात, बाकीचे गोंयचे आसात. सांगपाक खूब आनंद जाता की आमी श्रमधाम हो कन्सेप्ट आमी जेन्ना सुरू करता आसतना ही अशा प्रकारची जी घरां आसा, जी घरां तोडिल्लीं मोडिल्लीं किंवा एखादो घरांतलो मनीस जो आसा न्ही, घर फुडलें उबें करूं शकना अशा प्रकारची घरां बऱ्याचशा जाणांक दाखयलीं. आनी तातूंत वेलवाड्यार आमकां 2 घरां दाखयलीं. तातूंत एक पयलीं आशिल्लें गडो जो आसा तागेलें घर आमी हाल्लींच ताचें उद्घाटन जाल्लें आसा. आज संतोष शारीचें घर हांगा ताचे प्रामुख्यान जे आसा न्ही आमचे पंच आमचे सतीश बाब पेडणेकर ताणें भार घेतलो. म्हणजे कोणी तरी हांगा लोकल भार घेणारो मनीस कोण तरी जाय आनी त्यामुळे घर जें आसा न्ही तें त्या टायमार जावपाक शकलें. आमकां खूब आनंद जाता. आज संतोष बाबा बऱ्याच वेळाचेर तो येतालो आनी तें चलकें मोडकें घर जें आसा कशें उबारलें ताकाय टेन्शन आशिल्लें आनी त्यामुळे आज आमी तें घर पूर्ण करून ताचें घरप्रवेश केलो आसा. आनी आज त्या आनंदाक सहभागी करपा खातीर म्हाकाय ताणें आपयल्लें. आज मुजरत हांव आयिल्लो आसा. त्यामुळे परत एकदां तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी घरांत एक सूख समृद्धी येवची आनी अशा तरेचे आमचे हे लोकल जे कार्यकर्ते आसात की तांकां सगळ्यांक की अशाच पद्दतीन काम करपाची ताकद येवची. विशेष करून जे आसा सतीश बाबाचे हांव आभार व्यक्त करता, कारण तांणी हें घर आपल्या स्वताच्या भुजाचेर घेतलें आसा. त्यामुळे अशाच प्रकारचे जे मेन कार्यकर्ते प्रमुख कार्यकर्ते जर अशें जबाबदारी घेवपाचें आसत व्यक्ती जाल्यार जे आमच्या साणिल्ले गांवपण मनीसपण आनी त्याच बरोबर गांवच्याच मनशाक हातभार लावपाची जो आमची परंपरा आशिल्ली ती परत रिएस्टाब्लीश करपा खातीर मदत जातली. आनी निश्चितपणे म्हाका दिसता येणाऱ्या काळा भितर अशा प्रकारची ताकद जी आसा न्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांची जी आसा ती श्रमधाम हो कन्सेप्ट केवळ गोवा भर न्ही देशभर वापरूं आसा न्ही आनी वचचो ही म्हजी प्रामाणीक इच्छा आसा आनी त्याच प्रमाणे आमी सगळें काम करतले.